मोगच्या भवन आणि बणिनो नमस्कार. कार्मेल बायबल क्लासिक हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत तुमकां मोगाचो येवकार मागता. आमी पवित्र पुस्तकाच्या सुरवेच्या ग्रंथाचेर उत्पत्ती पुस्तकाचेर आमचें अध्ययन करून आसा. आदल्या क्लासीचो थोडो उडास केलो जाल्यार आयची क्लास समजूंक आमकां सुलभ जातलें. आदल्या क्लासींत आमी उत्पत्ती पुस्तकाच्या 40 आनी 5 ह्या अध्यायाचेर थोडी जाणवाय आपणायल्या. थंयसर शिकलेल्यो थोड्यो संगती जुजे आपणाच्या भावांक आपणाची वळख दिता. जोसेफ रिव्हील्स हिज आयडेंटिटी टू हिज ब्रदर्स. त्या उपरांत आमी थंयसर कशें जुजेक ही जाकोबाची कुळी राखचे खातीर इजिप्ताक धाडलेलें आनी हें देवाचेंच एक योजन म्हणून जुजेन तांकां सांगचें आमी शिकल्या. द रेमनेंट, उरलेली संतत. जुजे आपणाच्या कुटुंबाक कसलें योजन घालता तांणी इजिप्ताक येवचे विशयंत तो तांच्या भावा लागीं उलयिल्लें आमी थंयसर आयकलें. जुजेचे भाव इजिप्ताक आयिल्ली खबर आनी आतां येदोळ म्हणसर विंगड आसले हे सांगाता आयल्यात म्हणली एक बरी खबर फाराव्याक मेळटा आनी हें आयकून फारावो संतोश पावता. मात्र न्ही तांकां इजिप्ताक येवन वस्ती करच्याक तोय आपोवणें दिता. जुजे आनी ताचे भाव सांगाता मेळ्ळ्यात आनी हो एक संतोषो संभ्रमाचो अवकाश. ह्या संदर्भार जुजे ताच्या भावांक वाडटा, ताच्या भावांक मुस्तायकी दिता आनी ह्या जुजेच्या काणयेंत मुस्तायकेक वस्त्राक कसलो सकड संकेत जावन वापरला तें आमी समजून घेतलें. जावं प्रो जाकोबान जुजेक दोगलो दिवचो, भावांनी जुजेचो दोगलो व्हरून रक्तान बुडोवन जाकोबाक दिवचो. त्या उपरांत फतिपराच्या बायलेन जुजेचो पिंजलेलो दोगलो धरून तो आपणाचेर अत्याचार चलोवंक आयलो म्हणून फट मारची आनी आतां जुजेन आपणाच्या भावांक बोगसून तांकां नवी मुस्तायकी दिवची. अशें ह्या जुजेच्या काणयेंत मुस्तायकेक आसचो तो संकेत कितें म्हणून आमी समजून घेतला. आनी अशें आखरेक जुजे ताच्या भावांक वरवीं पयशे इनामां दिवन धाडटा. मात्र न्ही आपणाच्या बापायक जाकोबाक फाटीं इजिप्ताक हाडचे खातीर तो गाडयोय धाडटा. आनी उपरांत जुजेचे भाव कानान देशाक वचून बापाय लागीं तांणी दिकलेलें आयकल्ल्या ह्या सर्व संगती विशयंत वर्दी दितात आनी आपणाचो पूत जाकोब जिवंत आसचें पळोवन आयकून जाकोबाक वर्ती दादोसकाय बगता आनी तो इजिप्ताक येवंक आयतो जाल्ल्या विशयंत आमी आदल्या क्लासीन समजून घेतलां. हांव चिंतां तुमकां ह्यो सर्व संगती उडासान आसात म्हूण. आतां आज आमी शिकोवंक वेचो अध्याय 40 आनी 6 जेनेसीस चॅप्टर 46 वर्सेस 1 to 34 30 आनी 4 वळी आज आमी शिकोवंक आसा. पळोवन न्ही भयणीनो, येदोळ म्हणसर आमी समजून घेतलेले प्रमाणे
उत्पत्ती पुस्तकांत जुजे आनी जुदा जेजूची एक सावळी जावन आसात. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार जोसेफ एंड जुडा प्रीफिगर जीजस रिडीमिंग वर्क ऑफ सल्वेशन. कशें जेजून मनशाकुळाची सोडवण केली, या सोडवणेच्या कामाची झळक वा सावळी या जुजे आनी जुदांतय आमकां पळोवंक मेळटा. पळया, जुजे जावन आसा ताच्या बापूय जाकोबाचो मोगाचो पूत आनी ताका ताच्या बापायन ताच्या भावां सरशी धाडिल्लें. पूण ताच्या भावांनी कितें केलें? ताच्या भावांनी ताका नेगारलो, ताचो तिरस्कार केलो आनी ताका जिवेशी मारूंक तांणी येवजन केलें. तांचे तावन तें साध्य जालें ना, त्या देखून तांणी तिसऱ्या व्यक्तीक धरलो आनी ते तिसरे व्यक्ती जावन आसात इजिप्त घराचे ते व्यापारी, स्लेव ट्रेडर्स. सो ह्या व्यापारींक तांणी जुजेक विकलो. आतां कितें जालें? देवान ह्या जुजेचेर आपणाची विशेष काकुळट दाखयली आनी हो जुजे एदळूच आमी समजून घेतलेले प्रमाणे जुजे सर्व कश्ट बेजाराय एकसुरपण सोंसता आनी उपरांत देवाच्या येवजणे प्रमाणे इजिप्तांत एका व्हडल्या हुद्द्याक तो पावता आनी लोकांचो सोडवणदार तो जाता. तशेंच मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेजू बापाचो एकलोच पूत आनी त्या बापान जेजूक ह्या मनशा खातीर धाडलो. सांजो हांवच्या वांजलांत आमी वाचचे प्रमाणे तो आपल्या सरशी आयलो, पूण तांणी ताका वळखूंक ना. कशें जुजेक ताचे भाव वळखले नात, तशेंच जेजूक ताच्या मनशांनी वळखूंक ना. थंयसर कशें तिसऱ्या मनशा वरवीं जुजेक तांणी विकलो, तशेंच हांगा जेजूच्या ह्या एका वृत्तांतांत तिसरो मनीस कोण? रोमाचो गव्हर्नर. ताचे मुखांतर जेजूक मरणाची शिक्षा तांणी लायली. आनी जेजून कितें केलें? ताच्या खुर्सा मरणा आनी पुनर्जिवनपणा मुखांतर मनशा कुळाक सोडवून दिली आनी आमा सुमेस्तांक परत्यानी एक पोटी बापातय एकवटायलें. जुजे जुदा जेजूच्या त्या साल्वासावाच्या कामाची झळक हांगसर आमकां दितात. जुजे कशें जेजूच्या मिसावाची सावळी जाता म्हूण आमी पळयलें, तर जुदा जेजूच्या त्या साल्वासावाच्या मिसावाची झळक आमकां कशें दिता? कानान गांवांत दुकोळ पडिल्लो, पयले पोवटी जुजेचे भाव इजिप्ताक वचून काण हाडटात. दुसरे पोवटी काण हाडटना बेजमीक हाडिचें म्हणलें, पूण जाकोबू ताच्या ह्या धाकटुल्या पुताक सोडून दिवंक तयार नासलो आनी ह्या वेळार जुदा ताच्या जिवाक जामीन रावता आनी तेन्ना जाकोबू ह्या जुदाच्या उतराचेर फाती येवन बेजमीक धाडटा, मात्र न्हय काण हाडच्याक तो उलो दिता. तशेंच हांगसर जेजूक बापान मनशा कुळाक राखचे खातीर धाडलेलो जावन आसा. दुसरे पोवटी काण हाडटना बेजमीच्या चिलांत जुजेचो गोबलो मेळटा आनी जुजेच्या गोबल्याची चोरी केल्ल्या म्हणल्या कारणाक लागून बेजमीक बंदी करतात आनी तेन्ना जुदा म्हणटा, तूं ताका सोडू, ताच्या जाग्यार हांव जाल्यार मरोंक वा गुलाम जावन रावंक तयार आसा म्हूण. बदले सॅक्रिफायस. तशेंच मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेजून कितें केलें? ताच्या भावा आनी भयणी पासत आपणाचो प्राण अर्पिलो आनी आमकां
पातकाच्या बंदडेतावन सोडयलो. थंय बेजमीक जुजेच्या बंदडेतावन सोडोवच्याक जुदा आपणाचो प्राण त्याग करूंक तयार आसा. हांगासर जेजू आमकां पातकाच्या बंदडेतावन सोडोवचे खातीर आपणाचो बलिदान करूंक तयार आसा. आनी कितें जाता गे म्हळ्यार थंयसर जुदान ताचो प्राण अर्पूंक तयार जाल्ले वरवीं जुजे आनी ताच्या भावा मदें संबंद घट जाता. जुजे ताची वळख सांगता आनी थंयसर त्या कुटुंबा मदें राजी संधान जाता. कित्या खातीर जुदाच्या त्या एका सॅक्रिफिसाच्या गुणा वरवीं. तशेंच मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेजूचें मरण, ताचो त्याग आनी सॅक्रिफीस पातका वरवीं मनशा आनी देवा मदें, मनशा आनी मनशा मदें उपजल्लो तो खंदक भरता आनी मनशाक आनी देवाक सांगता हाडटा आनी हांगासरी राजी संधान जावचें आमी पळयता. भोवन आनी भयणीनो, इतले एक जेराल चिंतना मोतीन दवरून आमी मुखार या. आतां आयच्या त्या वांट्यांत म्हळ्यार 40 आनी 6 अध्यायांत जाकोबाचें कुटाम इजिप्ताक येता. आतां जुजेन 2 स्वप्नां देखिल्लीं जावन आसात. वयगी एक सोपान ताची पेंडी नीट रावता आनी उरिल्ल्यो 11 पेंडयो ताका नमस्कार करतात. म्हळ्यार ताच्या भावा मदलो तो एका व्हड हुद्द्याक पावतलो आनी उरले ताचे 11 भाव ताका नमस्कार करतले. हें ताचें एक सोपान जावन आसलें आनी तें सोपान येदोळूच जारी जालां. वयगी जुजेक आनी एक सोपान पडलें. ताची खबर आसा गे तुमकां? उत्पत्ती पुस्तक 30 आनी 7 37 चॅप्टर वर्स 9 to 11 9 तावन 11 पर्यंत तें सोपान कितें म्हूण सांगलां. म्हाका आनी एक सोपान पडलें म्हणलो जुजे. हे पोवटी सूर्यो, चंद्र आनी 11 नखेत्रां म्हाका नमस्कार करतालीं. ह्या स्वप्ना विशींत आपल्या बापायकी ताणें सांगलें आनी ताणें ताका बेस्टायलें. ह्या तुज्या स्वप्नाचो अर्थ कितें? हांव तुजी आवय आनी तुजे भाव तुजे मुखार सरपडटले म्हूण तूं चिंताय? देखून ताच्या भावांनी ताचो मोसोर केलो, पूण ताच्या बापायन ह्यो सर्व गजाली आपले मोतीन दवरल्यो. सूर्यो, चंद्र आनी 11 नखेत्रां नमस्कार करचे तसलें एक सोपान. आतां हें सोपान हांगासर जारी जावंचार आसा. जाकोब इजिप्ताक वचून जुजेक मेळचे मुखांतर आनी ताच्या अधिकारा काल जियोवचे मुखांतर हें सोपान हांगासर जारी जावंचार आसा. आतां हाच्या की सडीत वांट्यान जाकोब इजिप्ताक पयन करचे मुखांतर अब्रामान इजिप्ताक पयन केल्ल्या त्या एका गणिताचें पुनरावर्तन जाता. बसयल्ल्या गांवांतावन जाकोब इजिप्ताक वेता. इजिप्ताक वेचे मुखांतर जुजेचें दुसरें सोपान जारी एक जाता म्हूण आमी सांगलें. तितलें मात्र न्ही, हो आतां इजिप्ताक वेचे मुखांतर अब्राहामी इजिप्ताक गेल्लें एक गणित हांगासर पुनरावर्तन जाता. जाकोब इजिप्ताक वेता जाल्यार गांवांत दुकोळ पडलो. तशेंच हाच्या पयलें आमी वाचचे प्रमाणे अब्राहामी इजिप्ताक गेल्लो कित्या गांवांत दुकोळ पडलो. 3 जनरेशनां पयलें, 3 generations earlier, Abraham too had gone to Egypt during the time of famine.
आता अशें ही गणितां पुनरावर्तन जावचे मुखांतर आमी कितें समजत आहोत? देव जे कितें ताणें बसयल्लें, प्रॉमिस्ड सीड म्हूण आमी इंग्लिशान म्हणटा तें मुखारून वेता. एक सोडवंदराक ताणें बसयल्लो आनी त्या सोडवंदराच्या जल्माक सर्व गणितां पूरक जावन आसात. आनी अशें ती बसयल्ली कुळी प्रॉमिस्ड सीड जारयेक येवचे खातीर देव कितें करता? चरित्रेची सकट गणितां डिरेक्ट करता. तो शेवट जारयेक येवचे ते. आता ही केवळ एक चरित्र्या मात्र न्ही, हे देवाचें योजन जारयेक येवची रीत जावन आसा. आनी तेन्ना आतांच्या पिळगेन आदल्या पिळगेच्या जिवितांत चरित्रेंत कितें घडलां तें समजून घेवं येता आनी देवाक विधेय जावन चली येता. आतां जाकोबान ताच्या बापाय इजाकाच्या जिवितांत कितें घडलें त्या गणितांतून लिसांव शिकयत. तशेंच ताचो आजो अब्राहम ताच्या जिवितांत कितें घडलें ताणें शिकयत. आनी अशें देवाक प्रामाणीक जावन जिणी जिवचे मुखांतर जें कितें देवाचें योजन आसा तें जारयेक हाडूंक आपणाचो पात्र तांणी केळयत. अशें ही गणितां प्रॉमिस्ड सीड देवान बसयल्ली ती कुळी जारयेक येवची ती एक मेस्साया जल्मचें तें पूरक जातात. हें आमी मोतीन दवरिजे जाल्ली गजाल. तर आतां आयचो अध्याय आमी वाचया आनी थंयसर आमकां शिकोवंक मेळच्यो संगती खंयच्यो म्हणून समजूंक प्रयत्न करया. पयलींच्यो 7 वळी चॅप्टर 46 वर्सेस 1 to 7. जाकोब वा ताचें आनी एक नांव इस्रायल आनी ताचें कुटाम इजिप्ताक पयन करता. हें आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. वाचया ते सुरवेचे 7 वळी. इस्रायलान आपलें सगळें धन दिरवें घेतलें आनी तो बेएरशेबाक गेलो. थंय ताणें आपल्या बापाय इजाकाच्या देवाक बली अर्पिली. आतां हांगासर आमकां कितें आयकूंक मेळटा गे म्हळ्यार जाकोब इजिप्ताक पयन सुरू करता. पयन सुरू करता आसतना तो हेब्रोनांत आपणाची वस्ती करून आसा. हेब्रोनांतावन तो आपणाचें पयन सुरू करता आनी हेब्रोनांतावन सुमार 28 मैलां तो पयन करता आनी बेएरशेबाक तो पावता. बेएरशेबान कितें करता तो आपल्या बापाय इजाकाच्या देवाक एक बली तो अर्पिता. बेएरशेबा इजाकाक आनी अब्रामाक एक काळजाक लागशिल्लो जागो. कित्याक इजाकान देवाचें दर्शन ह्या बेएरशेबांत देखल्लें आनी थंयसर ताणें एक आल्तार उबारून देवाक बली भेटयली. तशेंच अब्रामान हांगासर एक बांय कोंडुल्ली आनी अभिमालेका सांगता ताणें एक सल्लो केल्लो आनी उपरांत ताणें थंयसर एक वेदी उबारून देवाक बली भेटयल्ली जावन आसा. अशें अब्रामाक इजाकाक बेएरशेबा एक मोगाचो जागो आनी त्याच जाग्यार कितें करता जाकोब ताचे पयन रावयता आनी देवाक एक बली अर्पिता. आतां ह्या संदर्भार कितें जालें तें आमकां मुखल्या वळींनी वाचूंक आनी समजूंक मेळटा. रातीच्या एका दर्शनांत देव ताचे लागीं उलोवन म्हणालो, जाकोबा जाकोबा. ताणें जाप दिली, हांव हांगा आसा. देव म्हणालो, हांव देव,
तुझ्या बापायचो देव इजिप्ताक वचोंक भियेनाका, कित्याक थंय हांव तुजी संतत वडेक पोरजा करतलो. हांवी तुजे सवें इजिप्ताक येतलो आनी झुजेन तुजे दोळे धांपल्या उपरांत हांवूच तुका ह्या देशाक पाटी हाडटलो. बली भेटयत आसतना वा त्या उपरांत देवाचें दर्शन हांगसर जाकोबाक मेळटा. हें दर्शन जाकोबाक मेळचें देवाचें निमाणें दर्शन जावन आसा. मात्र न्ही, ह्या एका दर्शना मुखांतर देवान कितें पात्रियार्कांक एक बसवणी दिल्ली, जाकोबाक, अब्रामाक, इजाकाक, ती जारयेक हाडचे विशयंत तो परत्यान जाकोबाक उडास हाडटा. आतां ह्या एका वृत्तांतान जें कितें आमी हांगासर वाचलें, थंयसर देव म्हणलो शब्द परत्यान आमकां आयकूंक मेळटा. मुळाव्या ग्रंथांत सुमार 4 फावटी हो शब्द थंयसर वाचूंक मेळटा आनी आमी हांगासर वाचले. आतां दर्शनांत देव जाकोबा लागीं उलयलो आनी ताका खंयच्या नांवान ताणें आपयलें? जाकोबा जाकोबा म्हणून आपयलें. आतां देवानच जाकोबाचें नांव बदलिल्लें, वय की न्ही? कितें म्हूण ताका नांव दिल्लें? इस्रायल म्हूण ताका नांव दिल्लें, कित्याक हो जाकोब देवा संगी झगडलेलो व्यक्ती. पूण हांगासर देव ताका जाकोबा म्हणून आदल्या नांवान आपयता. कित्या खातीर? जाकोब आदीं एकलो भिवकुरो व्यक्ती जावन आसलो. ताका इस्रायल म्हणून नांव दिवच्या पयलें. आतां देव ताका ह्या भिवकुऱ्या जाकोबाचेंच नांव म्हळ्यार जाकोब म्हूण आपोवचे मुखांतर ताचें तें आसलें भिवकुरपण पयस करूंक तो आपोवणें दिता. कित्याक ताचें तें भिवकुरपण आसा? कित्याक म्हळ्यार तो आतां भियेला. त्या देखून देव म्हणटा पळया, इजिप्ताक वचूंक भियेनाका. सो हो जाकोबो इजिप्ताक वचूंक तयार जाला आनी पॉयंट ताणें सुरू केलां जाल्यार ताचें तें एका रितीचें भें आसा. आपूण खंय वेते आसा, आपणाक कितें जातें आसा, कसलो फुडार आसा, कितें घडोवंक आसा, हें सकट ताका चिंतना भें दिसता. आनी हाचो उल्लेख करून देव ताका जाकोब म्हणून आपयता. आतां मुखार भोवून निबडिनो, जाकोबाक भें दिसला म्हणून देवाच्या उतरांच सांग येता. वय गे, देव ताका कितें म्हणटा पळया, इजिप्ताक वचूंक भियेनाका. जर देवान तशें म्हळां जाल्यार खंडीत जावन तो भियेला. आतां कित्या खातीर भियेला? कित्याक म्हळ्यार अब्राहम गांवांत दुकोळ पडिल्ल्या वेळार इजिप्ताक गेल्लो. आनी तशेंच देवान इजाकाक एका वेळार सांगलेलें आसा, तूं इजिप्ताक वचनाका म्हूण. उत्पत्ती पुस्तकाच्या 20 अध्यायांत दुसऱ्या वळीन 26th chapter verse 2 थंयसर देवान इजाकाक म्हणलें आसा पळया, सर्वेस्पोरू इजाकाक दिश्टी पडोवन सांगू लागलो, तूं इजिप्ताक वचनाका. सो जाकोबाक आतां इजिप्ताक तो भायर सरला जाल्यार ही सकड घडितां ताच्या मोतींत आसात. आनी त्या देखून तो भियेला. मात्र न्ही मुखार भोवून निबडिनो, उत्पत्ती पुस्तकांत अब्रामाक देवान दिल्ली बसवणी आसा. chapter 15 verse 13 15 अध्याय 13वी ओळ. थंयसर देव कितें म्हणटा पळया,
हे तूं जाणा जा, तुजी संतत ती सो न्हय आसलेल्या एका देशांत परकी लोकां परी जियेतलो. थंय तांकां गुलामा बरी पळयतले आनी 400 वर्सां तांकां कठीणायेन चलयतले. देवान अब्रामाक दिल्ली बसवणी आसा आनी जाकोबाक तें कळीत आसा. आनी त्या देखून तो भियेला, कितें म्हळ्यार परकी गांवाक वचचें. आमकां परकी गांवाक वचोंक जाय गी, परक्या सांगात जिवंक जाय गी, नाका. आनी मात्र न्ही, तो लोक कशें करतलो, हांकां गुलामा बरी पळयतलो. कितले दीस? 1 दीस 2 दीस न्ही, 400 वर्सां. सो 400 वर्सां गुलाम जावंक हांव एका परकी गांवाक वेते आसा. एका रितीचें भें हांगसर जाकोबाक दोस्ते आसा. देवाचेर ताका पात्यणी आसा वय, पूण आनी कडच्यान ताचो भावार्थ हलता, धलता, चंचल जाता. जायते फावटी आमच्या जिवितांतय अशेंच घडटा. भावार्थ आसा, आमी तिरसाण सांबाळटा, पूण खंयच्या एका घडये आमी अस्कत काय भोगता आनी त्या भावार्थान आमी चंचल जाता. तशें हांगसर तो पयण सुरू करता जाल्यार एका रितीचें भें ताका आसा. आतां असल्या संदर्भार देव कितें करता, ताका एश्योरन्स दिता, बरवसो दिता. पळय मुखार भोवन निबडिनो, पवित्र पुस्तकांत तुमची खंयचेय घडीत तुमी घेया, जावं पुरो प्रवाद्यांक आपोवचें, रायांक आपोवचें, वा नव्या तेस्तामेंतांत मोरयेक जावं दी, वा हेर शिसांक जावं दी, आपयता आसतना ते एका रितीन खावूच येतात, नापात्यणी दाखयतात. म्हाका जायना, म्हाका तशें करूंक आसा, म्हाका अशें करूंक आसा, म्हाका समज उलोवंक जायना, हांव आजून औंकवार, अशें तांचो दुबाव उसारतात. आतां त्या संदर्भार देव कितें करता गे म्हळ्यार, तांकां तो म्हणटा की हांव तुजे सांगात आसा, भियेनाका म्हूण. आनी केवल उतरांनी मात्र न्हय, तो तांकां एक सायन दिता, एक सांगात दिता. आनी त्या मुखांतर तो म्हणटा की हांव आसा तुजे सांगाता, भियेनाका. 2 दाखले तुमचे मुखार दवरचे जाल्यार, मोइजे म्हणालो म्हाका उलोवंक जायना, हांव बेबे बेबे जाता, म्हाका गाग येता, स्टॅमरर. पूण देव म्हणालो भियेनाका मोइजे, तुका उलोवचे खातीर न्हय, हांव एरोनाक धाडटा. उलोवंक जायना म्हणटाय न्हय, कांय भियेनाका, आरोनाक हांव तुजे सांगाता धाडटा, तो तुजे पक्षेन उलयतलो. मोरी म्हणाली हांव आजून औंकवार, हें कशें साध्य? आनी तेन्ना बुडवो म्हणटा देव तुजे सांगात आसा, पवित्रत्म्या वरवीं तुजे तें गर्भ संभोव जातलो. हाळें एलिझाबेथ येदळूच गर्भ संभोवल्या. पळया कशें देव ह्या भियेल्ल्या व्यक्ती थंय धैर्य दिवचे खातीर अशें संकेतां दिवन ताचो सांगात तो बसयता. आतां हांगा देव जाकोबाक कितें म्हणटा आसा पळया. देव म्हणटा भियेनाका, इजिप्ताक वेचाक, थंयसर हांव तुका कितें करतलो, तुजी संतत व्हड एक पोरजा करतलो. आय विल मेक यू इंटू अ ग्रेट नेशन देर. तिसऱ्यान हांवें तुजे सवें इजिप्ताक वेतलो, तूं एकलो न्हय, तूं अनाथ न्हय, तुजे सांगाता हांवें येता, आय विल बी विथ यू इन इजिप्ट. उपरांत जुजेन तुजे दोळे दांपल्या उपरांत, जुजेन तुजे दोळे दांपल्या उपरांत म्हळ्यार तुवें दोळे दांपल्या उपरांत, केन्ना एकलो व्यक्ती मरता आमी ताचे दोळे पुसता न्ही, दोळे दामता. तशें हांगा तो म्हणटा जुजेन तुजे दोळे दांपल्या उपरांत म्हळ्यार तूं मेल्ल्या उपरांत तुका पाटी कानान देशाक हाडटले. आनी मात्र न्हय, जुजे तुजे सांगाता आसतलो. 5 बसवण्यो हांगसर देव जाकोबाक दिता. आतां हांगसर देवान ताका म्हणलें आसा, थंय हांव तुजी संतत व्हड एक परजा करतलो. आय विल मेक यू अ ग्रेट नेशन देर. ही बसवणी
देवान जाकोबाक पयले दिल्ली न्ही ही बसोवणी अब्रामाक देवान दिल्ली जावन आसा. आनी इजिप्त गांवांत, इजिप्त गांव कोणाच्या संततेचो? हामाच्या संततेचो. उत्पत्ती पुस्तकाच्या 10व्या अध्यायांत आमकां थंयसर आयकूंक मेळटा. उत्पत्ती पुस्तकाचो 10वो अध्याय, जेनेसीस चॅप्टर 10 वर्स 6. इजिप्त एक पोरकी देश, हामाचे संततीचे. हांगासर सांगला पळया, हेमाची संतत ही कूश, इजिप्त, पूट आनी कानान. सो थंयसर ह्या इजिप्ताच्या गांवांत, एका पोरकी गांवांत इस्रायल राष्ट्र एक व्हड संतत जावन उब जातली. पळया, आवयच्या गर्भांत भुरगें जल्मता. तें भुरगें व्हड व्हड जाता आनी 9 म्हयन्या उपरांत जल्म घेता. तशेंच मुगाळ भवन आनी भयणीनो, 70 जाणां 70 जाकोबाच्या कुळयेचे इजिप्ताक वेतात आनी थंयसर एक व्हड राष्ट्र जावन उब जातात. तेंच हांगा देव म्हणटा, तुजी संतत व्हड एक पर्जा करतलो म्हूण. देवान जाकोबाक दिल्ल्या बसोवणेंत निमाणी बसोवणी अशी आसा, जुजेन तुजे दोळे दंपल्या उपरांत हांवूच तुका ह्या देशाक फाटीं हाडटलो म्हूण. ही बसोवणी 2 वांट्यांनी जारी जाता. एक, जाकोबो मेल्ल्या उपरांत ताची कूड मलगड्या सांगता मातयेक लायतात. जेनेसीस चॅप्टर 49 वर्स 29 to 32. हांगासर सांगला पळया, जाकोबान आपल्या पुतांक सांगलें, आतां हांवें म्हज्या पुर्वजांसोवें एकवटची घडी लागीं पावल्या. हितीत एफ्रोनाच्या शेतांतले दोलींत म्हज्या पुर्वजांसोवें म्हाका मातयेक पाया. म्हणजे कानान देशांत मांब्रेचे उदेंतीक आसलेल्या मकपेलांत म्हाका मातयेक पाया. सो ताच्या पुर्वजां सांगता मकपेलांत ताका मातयेक पयतात. आनी अशें देवान दिल्ली बसोवणी पयल्या वांट्यान जारयेक येता. उपरांत आमी पळयता, आख्खो इस्रायल राष्ट्र इजिप्ताच्या त्या बंदडेतावन बसयल्ल्या गांवाक पयन करून येता. अशें 2 वांट्यांनी देवान दिल्ली ही बसोवणी जारयेक येता. देवान बसयल्लो कानान देश, इजिप्ताचें गुलामपणांतावन सुटका जोडून इस्रायल पर्जा बसयल्ल्या गांवाक येता. 5व्या वळीतावन मुखार आमी वाचया, जाकोबू बेर्शेबातावन भायर सरलो. आतां थोड्या वर्सां पयलें आमी पळोवचे प्रमाणे बेर्शेबातावन जाकोबान हारानाक पयन केल्लें आनी आतां हारानातावन तो फाटीं बेर्शेबाक आयला आनी बेर्शेबातावन तो इजिप्ताक पयन करते आसा. आनी हें बेर्शेबा बसयल्ल्या गांवाच्या बॉर्डर आसा. आनी उपरांत जाकोबाची संतत इस्रायल राष्ट्र ह्या बसयल्ल्या गांवाक येवचार आसा. फाराव्यान धाडिल्ल्या गाडयांचेर इस्रायलाच्या पुतांनी आपल्या बापायक जाकोबाक, आपल्या भुरग्यांक आनी बायलांक बसयलीं. कोणाच्या गाडयेर? फाराव्यान धाडिल्ल्या गाडयांचेर. पळय मुगाळ भवन आनी भयणीनो, आदल्या अध्यायांत आमी समजून घेतलेले प्रमाणे जेन्ना जाकोबाचे पूत फाटीं येवन जुजे विशयंत, ताच्या अधिकारा विशयंत, ताणें सांगलेल्या संगती विशयंत सकट सांगतना
सुरवेर जाकोबाक फात्येनी येवंक ना. पूण जुजेन आनी फराव्यान धाडलेल्यो संगती पळयत आसतना ताका धैर्य आयलें. ताच्या भुरग्यांनी उलयल्लें आयकतना आनी तांणी सांगची रीत पळयत आसतना ताणें चिंतलें हे खंय रैलां सोडटात म्हूण. पूण हांगासर सांगलेले प्रमाणे पळया, जुजेन उलयल्लीं सर्व उतरां तांणी ताका सांगतच आनी ताका इजिप्ताक व्हरूंक जुजेन धाडिल्ल्यो गाडयो पळयतच ताचे थंय जीव भरलो. गाडयो पळयतच ताचे थंय जीव भरलो. फराव्यान धाडिल्ल्यो गाडयो ताका एका रितीन धैर्य दिवंक पावल्यो, भरवसो दिवंक पावल्यो. आनी आतां त्याच गाडयांचेर बसून जें कितें ताचे लागीं आसलें सक्कड तो घेवन इजिप्ताक वेता. सोबी बोळो कानान देशांत जमो केल्लीं सर्व जानवरां आनी सगळें धनदिरवें तांणी आपल्या सवय घेतलें. अशें जाकोब आनी ताचें सगळें कुटुंब इजिप्ताक गेलें. आपल्या पुतांक आनी नात्रांक, आपल्या धुवांक आनी नात्रांक आनी सगळे संततीक आपणा सवे इजिप्ताक तो व्हरून गेलो. कानान देशांतल्यान जाकोब इजिप्ताक गेलो. भोव न्हू भयणीनो, ह्या अध्यायाचो मुखलो वांटो. हांगासर इजिप्ताक गेल्ल्या जाकोबाच्या संततीचो विवर आसा. कोण सक्कड गेली म्हूण तांची नांवां आसात. ती आमी आतां समजूंक प्रयत्न करया. 8 तावन 15 जाकोबाक लेया तावन जल्मल्ल्या भुरग्यांची नात्रांची नांवां. जेकब्स सन्स एंड ग्रँडसन्स बाय लेया. लेया कोण? लाबानाची धूव, जाकोबाची बायल. कुडास आसा मू 8 तावन 15 पर्यंत. इजिप्ताक आयिल्ल्या इस्रायेलाच्या पुतांची नांवां ही. रुबेन जाकोबाचो मालगडो पूत आनी रुबेनाचे पूत हानोक, पाल्लू, हेज्रोन आनी कार्मी. सिमियोनाचे पूत जेमुएल, जामीन, ओहाद, जाकीन, जोहार आनी शाऊल हो कानानगार बायलेचो पूत. लेवीचे पूत गेर्शोन, कोहात आनी मेरारी. जुदाचे पूत एर, ओनान, शेला, पेरेज आनी जेरा. पूण एर आनी ओनान कानान देशांत मेल्ले. ते इजिप्ताक वचोनांत कानान देशांतच मेल्ले. पेरेजाचे पूत हेज्रोन आनी हामूल. इसाकाराचे पूत तोला, पुवा, जाशूब आनी शिमरोन. जेबुलनाचे पूत सेरेद, एलोन आनी जालील. पद्दान आरामांत लेयान जल्म दिल्ले जाकोबाचे पूत हे आनी डीना ताची धूव. ताच्या पुतांची आनी धुवांची सगळी संख्या 33 जाणां. 33. आता ही नांवां कोणाची? जाकोबाची बायल लेया तावन जल्मल्ल्या भुरग्यांची आनी तांच्या भुरग्यांची. भुरगीं जल्मल्ल्या वेळार भुरग्यांक कसलीं नांवां दिवचें म्हणून तुमी वैरपंदा करतात जाल्यार ही नांवां वाचा आनी हातूंत तुमकां बायबलांतलींच नांवां दवरूंक जाता. आतां हांगासर एक विशय हांवें तुमकां सांगची. जुदाची भुरगीं पळया.
जुदाचे पूत हे 11वी बोळो. एर, ओनान, शेला, पेरेज आणि जेरा उपरांत पेरेजाचे पूत कोण म्हणा हेज्रोन आणि हामोलो. आता हे आमकां गरजेचे कित्याक म्हळ्यार जुदाची कुळी सोडवोंदरान जुल्मोक येवची कुळी. द प्रॉमिस्ड सीड जुदाच्या कुळयेतावन मुखारोन वेता. आनी ही नांवां आमकां लुकाच्या वांजलांत जेजूची वंशावळ दिल्ल्या वेळार सांगला. लुकाचो वांजेल तिसरो अध्याय वळी 30 आनी 3 तावन 30 आनी 4 पर्यंत. आदमीन हेस्रोन असो, हेस्रोन पेरेज असो, पेरेज जुदाचो बापाय. लुकाच्या वांजलांत जेजूच्या वंशावळेंत ही नांवां आमकां आयकूंक मेळटात. एका वांट्यांत 30 आनी 3 मनशां आसात. मुखार 16 to 18. आता हांगा जिल्फा तावन जल्मल्लीं भुरगीं. जिल्फा कोण? जिल्फा लाबानाची धूव, लेया जाकोबाची बायल आनी ताची साकर्ण जिल्फा. सो लेयाची साकर्ण जिल्फा, ह्या जिल्फा तावन जाकोबाक जल्मल्ल्या भुरग्यांची आनी तांच्या भुरग्यांची नांवां आमकां मुखार वाचूंक मेळटात. 16 to 18. गादाचे पूत जिफ्योन, हग्गी, शूनी, एस्बोन, एरी, आरोद आनी आरेली. आशेराचे पूत इम्ना, इश्वा, इश्वी आनी बेरिया. सेरा तांची भयण. बेरियाचे पूत हेबेर आनी मल्कियेल. ही सगळीं 16 जाणां 16. लाबानान आपले धुवेक साकर्ण कर्ण दिल्ले जिल्फा वरवीं जाकोबाक जल्मल्ली संतत. सो हांगासर तें स्पश्ट सांगलां. जिल्फा म्हळ्यार लेयाक तिसो बापोय लाबानान साकर्ण जावन दिल्ली आनी त्या साकर्णी मुखांतर जाकोबाक जल्मल्ली भुरगीं आनी नात्रां. आतां हांगासर एक विशेश गजाल आसा, इंट्रस्टिंग विशय. ते कितें म्हळ्यार गाद, जिल्फाचो पूत गाद आनी ताका भुरगीं कितलीं? 7 जाणां. जिफ्योन, हग्गी, शूनी, एस्बोन, एरी, आरोद आनी आरेली. गाद ताच्या भावांच्या पट्टेंत आमी पळयत आसतना 7वो तो, 7th सन. आनी ताचें नांव हिब्रू भाशेंत वट्टू करतना 7 नंबर जाता. हिब्रू भाशेंत नांवांक एक नंबर आसा, आमच्यान ती रीत ना. आनी ही नांवां वट्टू करतना टोटल एमावंट कितलें जाता? 7 जाता. सो गाद ताच्या भावा सांगाता 7वो, ताचें नांव सांगाता हाडटना टोटल नंबर 7 जाता आनी आतां ताका भुरगीं 7. ही एक विशेष गजाल हांगासर आमी मोतीन दवरिची. मुखार 19 to 22, 19 तावन 20 आनी 2 पर्यंत राहेला तावन वा इंग्लिशांत रेचेल, तिचे तावन जाकोबाक जल्मल्लीं भुरगीं आनी नात्रां खंयची म्हणून हांगासर आमकां दिलां. 19 to 22. जाकोबाचे बायलेक राहेलाक इंग्लिशांत रेचेल जल्मल्ले पूत जुजे आनी बेजमी दोगूच. इजिप्तांत जुजे मानासे आनी एफ्राईमाचो बापय जालो. सो इजिप्ताक तो गेल्ले उपरांत थंयसर
ताका 2 जण पूत जल्मले. कोणाक? झुजेक. हे ओनच्या याजका पोतिफराचे दुवेक आसेनाताक जल्मले. सो झुजेची बायल कोण? तिचे नाव आसेनाताक. आसेनाताक. ती कोणाची दू? ओनच्या याजका पोतिफर. बेजमीचे पूत, झुजे स्वभाव बेजमी, बेला, बेकर, आशबेल, गेरा, नामान, हेही, रोश, मुप्पीम, हुप्पीम आणि अर्ध. अर्धने अर्ध. हे 14 जण राहेला वरवीं जल्मल्ली जाकोबाची संतत. जाकोबाची आनी एक बायल राहेल वा रेचेल. सो तिचे मुखांतर ताका जल्मल्ली भुरगीं आनी नात्रां ओट्टुकू कितली? 14 जाणां. 14 जाणां. आता हांगा एक कुतूहल भरीत विशय आसा, इंटरेस्टिंग गजाल. कितें म्हळ्यार झुजेक 2 भुरगीं, पूण ताचो भाव बेजमी 10 जाणां भुरग्यांचो बापूय. आनी बेजमीक त्या वेळार 30 वर्सांय प्राय जावंक ना. जाल्यार 10 जाणां भुरग्यांचो बापूय. भोवशा जवळीं तेवळीं कांय जल्मल्यांत आसतलीं. हांगा एक क्लू आसा. पळय, ताच्या भुरग्यां पैकी 2 नांव मुप्पीम आनी हुप्पीम. आमच्यान थोडे पटी जवळ्यांक तशीं नांवां दवरचीं आसात न्ही. एकच लेक दिसची, एकच लेक आपोवचे तसले. सो हांगा तशें जावंकी पुरो मुप्पीम आनी हुप्पीम म्हूण आसात. कांय जवळेकी कोण ना. कितेंय आसूं, 30 वर्सां प्राय भरच्या पयलींच बेजमीक 10 जाणां भुरगीं आसात. ते आमी मतीन दवरचे. मुखार 23 to 25 थंयसर बिल्ला तावन जाकोबाक जल्मल्ली भुरगीं आनी नात्रां. बिल्ला कोण? राहेलाची साकर. दानाचो पूत हुशीम. नफ्तलीचे पूत जाजेल, गुनी, जेजेर आनी शिल्लेम. हे सकड 7 जण लाबनान आपले दुवेक राहेलाक साकर्न करून दिल्ले बिल्ला वरवीं जाकोबाक जल्मल्ली संतत. राहेलाची साकर्न बिल्ला आनी बिल्ला तावन जाकोबाक जल्मल्ली संतत. कितलीं जाणां? ओट्टू 7 जाणां. आता सगळो विवर दिल्ले उपरांत टोटल कितलें म्हणून सांगलां तें आमकां 26 to 27 ह्या 2 वळींनी वाचूंक मेळटा. द टोटल नंबर ऑफ इज्रायलाइट्स इन इजिप्त. इजिप्तांत आसच्या इज्रायलकारांचो ओट्टू संख्यो कोणसो घे म्हणून. इजिप्ताक आयिल्ल्या जाकोबाचे संततीची संख्या जाकोबाच्या सुनांक सोडून 66 जाणां. 66. इजिप्तांत झुजेक 2 पूत जल्मले. अशें इजिप्ताक आयिल्ल्या जाकोबाच्या सगळ्या कुटुंबाच्या सांद्यांची संख्या 70 जाणां. 70. आता पळया, कानान गांवांतावन इजिप्ताक इज्रायल पर्जा आयल्या, धाकटी पर्जा. आनी अशें आयिल्ल्या पैकी टोटल नंबर कितले म्हूण सांगलां? 66 म्हूण सांगलां. वैगी पूण हांगा लेख करतना पळया 70 जाणां आसात. कोण पुरा? 33 30 आनी 3 लेया तावन, 16 जाणां 16 झिल्फा तावन, 14 जाणां रेचेला तावन वा राहेला तावन, 7 जाणां बिल्ला तावन. अशें
अब्रामाच्या संततीची 70 जणां 70 जणां इजिप्तांत वस्ती करतात. आता 66 म्हणा, पूण ताका कोणाक आमी एक्चुअली ऍड करूंक जाय? जुजेक, जाकोबाक आनी जुजेच्या दोगां पुतांक वट्टू केलें जाल्यार हांगा 70 नंबर आमकां मेळटा. आतां पळय मगाळ भोवन न्ही भणिनो, देवाचें काम केदाळय सवकास जाता, सवकास. देवान अब्रामाक आपयलो, त्या घडयेत हांव ताका सांगलें आसा तुका व्हड पर्जा करता म्हूण. नेकेत्रां बरी, रेवे बरी, तुजी संतत वाडयता म्हूण. ती बासोवणी दिल्ले उपरांत ताका एक पूत, पयलो पूत जल्मजे जाल्यार कितलीं वर्सां लागलीं? 25 वर्सां लागलीं. त्या उपरांत आनी एक पूत जल्मच्याक, जाकोब जल्मच्याक 60 वर्सां लागलीं, 60 इयर्स. जाकोबाक 12 पूत आनी एक धू जायचे जाल्यार 50 तावन 60 वर्सां लागलीं. आतां तीं पुरो खंय आयल्यांत? इजिप्ताक आयल्यात. 430 वर्सांनी, 430 वर्सांनी इजिप्तांत इस्रायलाचो संको 6 लाख. ते कोण? दादले मात्र. टू 215 वर्सांनी 70 जण आसले इस्रायल पर्जा. पूण मुखल्या 430 वर्सांनी कितें जाता म्हळ्यार व्हडलो संको जावन बदलता. 2 मिलियन वा ताच्याकी चड. पळया देवाचें योजन कशें सवकास जारयेक येता म्हूण. गडबडी केल्यार जायना. सवकास. जेजून ताच्या ओपारींक सांगिल्लें आसा पळया, खमीर कशें पिठाक पुगयता? सवकास, सवकास. तशें सर्गीचें राज सवकास. सासवाच्या बिया बरी, दोळ्यांक दिसना, पूण भुमीन पडुल्लेंच सवकास किर्लता, जड जाता, वाडटा, सुकणी येवन गोंट्यार बांदतात. तशें सर्गीचें राज. आमी व्हडलें व्हडलें कामां करन क्रिस्तांव म्हूण दाखयचें म्हूण ना, सुदारण करचें म्हूण ना. तशेंच आमचें जिवीत जाल्यार व्हड व्हड कामां करन हांव बदललां, हांव सांज जालां म्हणून दाखयचें म्हूण ना. ल्हान ल्हान कामां करन. आमची कर्मेलीत माद्र आसा, तुमकां वळख आसा तेची, जेजूचें ल्हान फूल म्हूण, लिसियेचें सांतेरेज फ्रांस गांवची. ती म्हणटा ल्हान ल्हान कामां प्रामाणीकपणान आनी डेडिकेशन दिवन करा. वा दुसऱ्या उतरान सांगचें जाल्यार सादारण कामां असाधारण रितीन केल्यार जालें. असाधारण कामां करीचें म्हूण सांगना ती, सादारण काम पूण असाधारण रितीन. चिंत्या घरा आयदनां धुतना सोबीत करून मोगान आयदनां धुवची. त्या आयदनां धुवच्यान ती मोग घालूंक जाता. पूण त्या बदलाक आयदनां धुतना ती दडावची, उदक वेस्ट करचें, आवाज करचो, पुरपुरचें, गाळी येडच्यो, हांवें तूं धुयचे गे आयदनां, ताका धुवंक जायना गे, हाका धुवंक जायना गे, अशें न्ही. बदलाक मोवाळायेन, मोगान, सुस्निकायेन करचें. ल्हान काम पूण असाधारण रितीन. तशें देवाचीं कामां ल्हान मापान सुरू जातात, मागीर व्हडू परिणाम घालूंक शकतात.
हें लिसांव आमी हांगासर शिकचें. आतां हांगासर आनी एक विशय आमी समजूचे. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तक अध्याय 7 14वी ओळ. तो अध्याय स्तेफनाक धरिल्ल्या वेळार ताणें करच्या भाशणा विशयंत थंयसर आमकां आयकूंक मेळटा. आनी हो स्तेफन म्हणटा की 14वी ओळ 7वो अध्याय एक्ट्स ऑफ द अपॉसल्स धर्मदूतांची कृत्यां. जुजेन आपल्या बापायक आनी सगळ्या आपल्या कुटुंबाक सगळीं मेळून 500 जणांक इजिप्ताक येवंक आपोवणें धाडलें. अशें जाकोब इजिप्ताक गेलो. सो हांगासर तो म्हणटा की 75 जणां गेलीं म्हूण. पूण आमकां हांगा आमी वाचच्या ह्या अध्यायांत कितलें सांगलां? 70 जणां म्हूण सांगलां. तर स्तेफनाक खंय थावन 75 जणां मेळ्ळीं? ह्या पोरन्या तेस्तामेंताचो ग्रेक तर्जुमो आसा, ताका सेप्तुअजिंत म्हणटात, ग्रेक तर्जुमो. आनी थंयसर 75 जणां म्हणा. आनी स्तेफन त्या एका तर्जुमेचो उल्लेख करून म्हणटा की 75 जणां इजिप्ताक गेल्लीं म्हूण. आतां ती 75 जणां जाल्यार जे कोणाची नांवां ह्या लिस्टीर चुकल्यांत ती नांवां थंयसर ऍड केल्यांत आसतलीं. भोवशा जुजेचे आसले ते 2 जण पूत, ताचे सोडून दुसरे कोण आसले जाल्यार वा ताची नात्रां, ताच्या नात्रा विशीं हांगासर सांगूना, भोवशा ती नांवां थंयसर ऍड जाल्यां आसतलीं. थंयसर 75 जणांची पट्टी वा 75 जणां टोटल नंबर म्हूण तो सांगता. पूण तें कितें खालें म्हूण आमी तकली म्हूण करचें म्हणना. पूण हांगासर 70 म्हूण नांव दिलां वा टोटल सामको 70 म्हणा. पूण थंयसर 75 म्हणा. आनी 75 सांगचे जाल्यार पोरन्या तेस्तामेंताचो ग्रीक तर्जुमेचो बायबल वापरून स्तेफनान थंयसर उल्लेख केल्लो आसा, कित्याक त्या बायबलांत तितलो संख्यो दिला. आतां 70 हांगासर दिजे जाल्यार कारण कितें? कित्याक पोरन्या तेस्तामेंतांत बायबलांत संख्याकी एक अर्थ आसा. नंबर्स प्ले अ सिग्निफिकंट रोल इन द बायबल. कितें म्हूण तें आमी पळोवंक प्रयत्न करया. पळया, नंबर 10 परफेक्शन ऑफ ऑर्डर आनी नंबर 7 स्पिरिच्युअल परफेक्शन. सो हे दोनी संख्ये सांगता मेळटना म्हळ्यार 7 10 पोवटी 70 जाता. त्या देखून हो संख्यो हांगासर सांबाळला म्हणून एका रितीन आमी समजूयात. दुसऱ्यान मोगाळ भोव न्हू भयणीनो, उत्पत्ती पुस्तकाच्या 10व्या अध्यायांत आमी समजून घेवचे प्रमाणे नोयेचे पूत ते 70 जणां आसले. आनी थंयसर राष्ट्रां उपजलीं. होय गे. आतां हांगा कितें जाता गे म्हळ्यार 70 जणां तावन एक इस्रायल राष्ट्र उपजता. संवसारार सगळ्यांनी वायट बरोवन आसल्या वेळार देवान सगळो संवसार नाश करून नोयेक मात्र राखलें. आनी ताचे तावन 70 जणां उपजोवन एक नवें राष्ट्र, नवी संतत उत्पन्न केली. तशें हांगा तो नंबर सांकेतीक रितीन वापरचे मुखांतर बोरेनार सांगता की ह्या 70 भुरग्यां मुखांतर एक प्रबुद्ध इस्रायल राष्ट्र जल्माक येता म्हूण. समजलें गे. सो आतां ह्या अध्यायचो निमाणो वांटो
28 to 34, Joseph welcomes his family in Egypt. इजिप्तांत जुजे ताच्या कुटुंबाक स्वागत करता. वाचून समजूंक प्रयत्न करया. जुजेन गोशानाक येवन तांकां मेळूंक जाय म्हूण सांगचे खातीर इस्रायेलान जुदाक मुखार धाडलो. ते पॉइंट करून येते आसात. आतां जाकोबाक वा इस्रायेलाक कोणाचेर चड पत्तेनी? जुदाचेर. बेजमीक धाड, बेजमीच्या जिवाक हांव जामीन रावता म्हणलें आनी खंडीत जावन झूज येतावन ताका हांव फाटीं हाडटलो म्हूण ताणें बास्तिल्ल्या प्रमाणे तो पाडला आनी मात्र न्ही ताणें आतां कुटुंबांत मुखेलपण घेतलां. अशें हें सगळें पळयत आसतना जुदाचेर ताका पत्तेनी चड जाल्या आनी त्या देखून जुदाक तो म्हणटा, वच रे जुदा, जुजेक सांग आमी येते आसा म्हूण आनी गोशनाक तो येवं दी आमकां मेळच्याक म्हणून जाकोब इस्रायल जुदा कडेन सांगून धाडटा. जुजे आपल्या रथाचेर बसून आपल्या बापायक मेळोवंक गोशनाक गेलो. जुदान येवन सांगले तक्षण, ते जाय जाल्यार म्हज्या पांया मुळाक येवं दीत, हांव व्हडलो मनीस, हांवें घालें थंय वेचें म्हणून हांकार दाखयनासतना जुजे तक्षण उठ्ठा आनी आपणाच्या कुटुंबाक मेळोवंक वेता. खंयसर गोशानाक ताका देखतच ताणें ताका पटलून धरलो आनी जायतो वेळ तो रडलो. आमी येदळूच आदल्या क्लासीन समजून घेतलां, जुजे एक भावनात्मक मनीस, इमोशनल मनीस. जाकोबान जुजेक म्हळें, आतां हांवें मोरयेत, कित्याक जुजे जिवंत आसा म्हणून म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें पळयलें. दोगी जण रडटात आनी उपरांत जाकोब कितें म्हणटा पळया, हांवें मोरयेत कित्याक जुजे जिवंत आसा म्हणून म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें पळयलें. जाकोबाक मेल्लो ताचो पूत मेळ्ळो. मेल्लो पूत आतां मेळ्ळो. असलीं घडितां तुमकां उडासाक येतात गे. मेल्लो पूत मेळसो, लॉस्ट एंड फावंड. जेजूचे ओपारी न्ही. दोन घडितां तुमचे मुखार हांव दवरतां. अब्रामाचो पूत इजाक. वैगी देवान ताका बली भेटयचें म्हणलें आनी बली भेटोवंक तयार जाताना एका रितीन बली भेटोवचें म्हळ्यार तो मेलो म्हणून अर्थ. पूण देव त्या इजाकाक फाटीं अब्रामाक दिता. मेल्लो आतां मेळ्ळो. तशेंच जेजू पळया, आपणाच्या कुर्सा मरणा मुखांतर ताणें आपणाचो प्राण अर्पिलो. पूण कितें जालें? तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उठलो आनी मेळ्ळो. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची सावळी हांगासर आमी देखी येता. जाकोबाक ताचो मेल्लो पूत मेळ्ळो, कशें अब्रामाक ताचो पूत इजाक मेळ्ळो, कशें बापाक ताचो पूत जेजू मेळ्ळो तशें. आतां आनी एक गजाल पळया हांगासर. जाकोबान म्हणलें उतर पळया, आतां हांवें मोरयेत, कित्याक जुजे जिवंत आसा म्हूण म्हज्याच दोळ्यांनी
हांवें पळयलां. असलींच उतरां तुमकां बायबलाच्या आनी एका वांट्यांत आयकूंक मेळटात गी. उडासा गी, हांवें मोरयेत कित्याक म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें पळयलें. तुमी नवो टेस्टमेंट उक्तो करीचे. न्यू टेस्टमेंट लुकाचो वांजेल अध्याय 2 वळी 20:8 तावन 30:2 पर्यंत. ते कितें जाता, जेजूक देवळांत भेटयतात मोरी आनी जुजे. आनी तेन्ना सिमियांव ह्या भुरग्याक हातान घेता आनी ताणें गायिल्लें स्तुती गायन अशें आसा, सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानेन वचोंक दी, कित्याक तुजी बासोवणी तुवें पाडली, म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली. पळया उतरां पळया, तुज्या साकराक समाधानेन वचोंक दी, कित्याक म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली. हांगासर जाकोब कितें म्हणलो, आतां हांवें मोरयेत कित्याक जुजेक म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें पळयलो. हांगासर आसचें उतरांच थंयसर त्या सिमियांवाच्या स्तुती गायनांत आसा. ह्या सिमियांवाच्या स्तुती गायनाक नुंक दिमितीस म्हणटात. लातीन भाशेंत नुंक दिमितीस म्हळ्यार ताच्या स्तुती गायनाचे सुरवेचे 2 शब्द हे जावन आसात लातीन भाशेन आनी त्या देखून हे नांव ताका दिलां. हांगासर जाकोबाचें नुंक दिमितीस हे म्हणयेत जाकोबाचें स्तुती गायन. पूण स्तुती गायन हांगा लांब ना, एकच सेंटेन्सांत तें मुक्त जाता. आनी जें कितें जाकोबाचें स्तुती गायन आसा पळय तें आमी याजक आनी धर्मिकां, पाद्राप आनी सिस्टरां रातीचें एक मागणें आसा, नायट प्रेयर म्हणटात ताका. सकाळीं एक मागणें आसा, मॉर्निंग प्रेयर. दिसाच्या मोदें एक मागणें आसा, इवनिंग प्रेयर सांजेचें मागणें आसा, रातीचें मागणें आसा न्हिदच्या पयलीं. सो त्या रातीच्या मागण्यांत नायट प्रेयरांत हे स्तुती गायन मागतात. जें कितें आत्तां हांवें तुमकां वाचून सांगलें सिमियांवाचें स्तुती गायन तें. आतां मुखल्यो वळी पळया. जुजे आपल्या भावांक आनी आपल्या बापायच्या कुटुंबाच्या सकडांक सांगूंक लागलो, हांव आतां वचून फाराव्याक अशें सांगतां, तुमी येजे म्हणना, तुमचे बदलाक हांव येता. सो फाराव्याक सरशी जुजे ताच्या कुटुंबाचें प्रतिनिधित्व करता. आतां आमकां खंयची कोर्टांत एक केस झुजोजे जाल्यार आमी वचोचें म्हणना, बदला कितें करता, आमी एका एडवोकेटाक, एका लॉयराक धरता आनी तो वचून आमचे खातीर झुजता, आर्ग्युमेंट करता. तशेंच हांगा जुजे ताच्या कुटुंबा खातीर फारावे सरशी वचून उलयता. आमकां एक एडवोकेट दिला न्ही, एक मजतदार देवान बसयला. त्या एडवोकेटा सांगता, आमकां मोरी आसा, सांत भक्त आसा, आमचे खातीर मागोवंक, आमचे खातीर विनंती करूंक. पळया मुखार कितें जाता गे म्हळ्यार जुजे मरता आनी तेन्ना दुसरो एकलो फारावो राय थंयसर आसता आनी त्या फारावे रायाक जुजे विशयेन जावं दी, ह्या लोका विशयेन जावं दी कळीत ना. आनी ह्या इस्रायलकारांची संख्या अशें वाडटना तो भियेता, हे आमचेरच धाड घालूंक आसात, आमकां नाश करूंक आसात म्हण. आनी त्या देखून तो ह्या इस्रायल परजेक गुलामा बरी चलयता. आनी त्या फाराव्याक समजूं येता म्हळ्यार थंयसर जुजे ना. एकलो एडवोकेट नासतल्या वेळार इस्रायल परजेक कशें कश्ट सोसूंक मेळ्ळे पळया. तशें
मोरी जावं दी, सांतबोग जावं दी, आमचे खातीर विनंती करतात. आमकां एक एक पात्रून सांत आसा न्ही, तें सोडून आमकां एक राखण बडवो आसा. पळय कशें ही आमचे खातीर झुजतात, आमचे खातीर विनंती करतात म्हणून. झुजेन फारावे संगे आपणाचें कुटुंब प्रतिनिधित्व करचे मुखांतर आमी हो क्लू घेवं येता. मुखार तो कितें म्हणटलो फारावे सरशी वचून, कानान देशांत वस्ती करून आसले म्हजे भाव आनी म्हज्या बापायचें सगळें कुटुंब म्हजे सरशी आयलां. फाराव्यान पयलें सांगलें न्ही तांकां हांगा आपोवन हाड म्हणून. सो आतां झुजे म्हणटा ते येवन पावल्यात म्हणून. ते गोवळी जानवरांचें पोसाप करून ते आसले, तांचे हिंड आनी सगळें तांचें धनदिरवे ते हांगा हाडून आयल्यात. आतां पळया मुगाळ भोवन आनी भणीनो, देवान इस्रायल परजेक इजिप्ताक हाडलां. आतां बेश्टें हाडूं ना, तांकां एक जागो तयार केला. खंयचो तो? गोशान. आनी आदल्या क्लासींत हांवें तुमकां सांगलें थंयसर कृशेक योग्य आनी जानवरांक आनी बोकड्यांक जाय पुरतें थण आनी सोरो थंयसर आसलो. आमचो देव खंयच्याय एका कामाक आमकां आपयत आसतना बेश्टें आपयना. तें काम संपूर्ण एक हाडचें तें जाय आसची सक्कड सायेत तो दिता, सक्कड आदार तो दिता. आमच्यांक वोवंक जायना तसलो कुरीस तो दिना, आमकां तांचे तितलोच कुरीस तो दिता. भोवन आनी भणीनो, जेजू आमचे खातीर आयिल्लो, आमचे सोडवणे खातीर आयिल्लो. मात्र न्ही, ताणें म्हळां हांव तुमच्या मुखार येतां आनी तुमकां एक जागो तयार करता म्हणून. आमकां तो अनथ जावन सोडना. पळया तुमकां कोण एकल्यान एका गांवाक आपयलें जाल्यार आनी तुमकां कांय कळीत ना आनी ताणें थंयसर येता म्हूण सांगलें पूण तो येवना, तुमी कितें करतल्यात? म्हाका तशेंच जाल्लें. हांव इटली गेल्ल्या वेळार थंयसर एअरपोर्टांत एका याजकान येता म्हूण सांगलें, कित्याक हांवें पयले फावट येचें, म्हाका कांय कळीत ना. आनी आमचें फ्लायट वेग्गी पावलें आनी हांव तेणें पळयता हो पाद्राप दिसना. आनी एका रितीन हांव खालुबुलू जालो, कोणा लागीं वेचें, कोणा लागीं उलोवचें. तांकां भास येना आनी म्हाका तांची भास येना आनी कितें करचें खंय वचचें म्हूण म्हाका कळीत ना. पूण इल्ल्या वेळान तो याजक पावलो. पळया खंय वेचें, कितें करचें म्हूण कळीत नासल्या वेळार आमी खालुबुलू जाता. तशें आमकां खालुबुलू जावचें बरी देव सोडिना, सक्कड थाराय तो करता. आनी जेजून सयत म्हळां हांव वेता आनी एक जागो तयार करता आनी उपरांत तुमकां येवन आपोवन व्हरता. हांगासर इस्रायल परजेक झुजेन देवान एक जागो तयार केल्लो आसा आनी थंयसर ते येवन पावल्यात. आतां पळया मुगाळ भोवन आनी भणीनो, तांणी जागो बदलिला. म्हळ्यार ते येदोळू कानान देशांत आसले आनी आतां गोशानांत येवन ते रावतात. आतां गोशान जागो फाराव्यान तांकां दिजे. झुजे थंयसर अधिकारी वय, प्रायम मिनिस्टर वय, पूण सक्कड अधिकार ताका ना. ताच्या व्हडलो एकलो आसा तो जावन आसा फारावो. त्या देखून ताणें फाराव्याची हुकूम घेवची गरजेची, फाराव्याचें परमिशन घेवचें गरजेचें. त्या देखून तो म्हणटा हांव तुमचे खातीर वचून फाराव्या लागीं उलयता. आनी उलयता आसतना तो म्हणटा पळया,
ते गोवळी जनावरांचे पोसाप करून ते असले आणि त्यांचे हिंड सकट घेऊन ते हांगसर राहिल्यात. आता गोशानांत तांणी रावोजे जाल्यार आनी गोशान जागो फाराव्यान तांकां दिजे जाल्यार एक कारण जायचें न्ही. कारण कितें? तांचे लागीं जायतीं गोरवां आसात. ते गोवळी ते गोवळी गी तांचे लागीं गोरवां आसात गी, तर ते गोशानांत रावून दीत. कित्याक? गोशानांत बरें तण आसा, बरो सरव आसा. पळया, फाराव्याक गोशानच ह्या इस्रायल परजेक दिवचे खातीर कशें तो ताचो वाद मांडटा गे. पळया, कोर्टांत आमचो एडवोकेट आमकां जीक मेळचे खातीर आमचे पाडतीन वाद मांडटा. तशेंच हांगासर ताच्या कुटुंबाक गोशानच मेळचे खातीर जाकोब सांगता की तांचे लागीं गोरवां आसात, ते गोवळी तांकां पोसाप, तांकां सोरोव जायचे आनी त्या देखून गोशान दिल्यार बारें बरें म्हूण. आनी फारोव राय ताका एग्री जाता. आता हे कानान देशांतावन इजिप्ताक आयल्यात. तांणी जागो मात्र बदलेला, तांचें काम बदलूं ना, तांची व्याप्त बदलूं ना. सो हांगासरी ते तांची व्याप्त मुखारसून व्हरतले, तांचे कसब मुखारसून व्हरतले आनी त्या कसबाक, त्या कामाक जाय पुरतो जागो आनी सरव गोशानांत आसा. त्या देखून ते थंयसर सेटल जातात. गोशान एका सपरेट जाग्यार इस्रायल परजेन वस्ती करचे मुखांतर तांकां तांची संस्कृती, तांचो धर्म, तांच्यो रिती रिवाजी पाळून वचूंक सुलाभ जाता. तांचें आयडेंटिटी उरता न्ही. सकट लोक सांगात हे मिक्स जाले जाल्यार हे तांचे शिकतात, तांचे सांगात लग्न जातात आनी ही इस्रायल परजा म्हणचे अस्तित्व, तांचे आयडेंटिटी मायाक जाता. आतां असले इस्रायल परजा मुखार आसची ना. त्या देखून हांकां एका सपरेट जाग्यार दवरचे मुखांतर कितें जाता? तांची आयडेंटिटी उरता, तांचो धर्म उरता, तांची संस्कृती उरता आनी एक राष्ट्र जावन वाडोवन येवंक साध्य जाता. त्या देखून तांणी सपरेट रावचें गरजेचें जाता. मुखारसून वाचता, राय तुमकां आपोवन तुमच्या कसबा विशयी विचारीत जाल्यार तुमी अशें जाप दिवंक जाय. आतां हे ताणें ताच्या भावांक सांगचें, आदींतावन आमी आमच्या पुर्वजां परी जानवरांचें पोसाप करून आसा, गोरवांचें. अशें तुमी गोशनांत रावोंक शकतल्यात, कित्याक इजिप्तकार गोवळ्यांक पसंद करिनात. फाराव्यान जर तुमचे लागीं विचारलें जाल्यार तुमी म्हणचे, आदींतावन आमी आमच्या पुर्वजां परी जानवरांचें पोसाप करून आसा आनी गोशनांत बरो सरव आसा देखून तुमकां थंयसर रावोंक तो सोडटलो, कित्याक इजिप्तकार गोवळ्यांक पसंद करिनात. इजिप्तकार कित्याक गोवळ्यांक पसंद करिनात? हाच्या पयलें हांवें तुमकां हाचो विवर दिला, पूण हांगासर तें परत्यान आयलां देखून हांव तें सांगूंक आशेतां. भोव निबडीनो, इजिप्तकारांच्या एका धार्मीक रितींत थोडे कुतूहल संगती आसात तांच्या संस्कृतीन. ते मरणा उपरांतल्या जिवितांत तांकां बरवसो आसलो. म्हळ्यार जे कितें ह्या संवसारी तांणी एन्जॉय केलां, सूख भोगलां, तें मुखल्या संवसारांत आनीकी बऱ्या रितीन तांकां मेळटलें. इजिप्तकार मरणा उपरांतल्या जिवितांत पातयेताले. तांकां मेल्ल्या उपरांतलें जिवीत म्हळ्यार कितें? ह्या संवसारांत कितें तांणी अनुभव केला पळया, ताचो आनीकी बरो वांटो
मुखल्या जिवितांत तांकां मेळटलो. ह्या संवसारांत चिंत्या तांकां 10 एकरो जागो आसलो जाल्यार मुखल्या संवसारांत 15 एकरो. ह्या संवसारांत आसल्या की बरो वांटो न्ही. आनी तांच्या देवा विशयंत तांचे थंय अशें चिंतप आसलें की तेय मनशा बरीच जीव असचे व्यक्ती म्हूण ते चिंतले. आनी तांचो एकलो देव जावन आसा आमून म्हणलो देव. आनी हो देव मनशा बरीच कूड आसो पूण ताच्या तकलेर शिंग आसा, रॅम्स हेड. आनी आतां हे कोण आमचे इस्रायलगाळ देवाक बली जावन शेळयेक बकऱ्याक अर्पितले देखून हे इजिप्तगार तांकां खांटाळताले. कित्याक शेळी वा बकरो तांच्या देवाचो संकेत. त्या देखून हांगासर सांगलां इजिप्तगार गवळ्यांक पसंत करिनात एक अर्थान. दुसऱ्यान हे इजिप्तगार नितळायेक चडीत महत्व दिताले. नितळाय केवळ न्हावचे, हात धुवचे, पाय धुवचे म्हूण अर्थ न्ही. रिच्युअलिस्टीक प्युरिटी म्हळ्यार मागणे करतना, इगर्जेक वेतना एक नितळाय. आमचे मुस्लीम भाव पडले भितर रिकच्या पयलें ते तांकांच धुतात. तांणी हात पाय धुवची, नाक तोंड खाण धुवची एक रीत आसा न्ही. त्या उपरांत मात्र ते भितर वेतात. तशेंच हांगा हे इजिप्तगार असल्या एका रिच्युअलिस्टीक प्युरिटीक चड महत्व दिताले. आनी ते चिंतले हे इस्रायलगाळ नितळाई सांबाळिनात, ते अशुद्ध मनीस. आनी त्या देखून तांकां ते पसंत करिनातले. पूण न्ही पसंत करनाल्यार आमकां कितें, आमी सपरेट जियेता. त्या देखून जुजे म्हणटा तुमी तांचे वांगडा मिक्स जावचे नाका, तुमी हांगासर गोशानांत जियेया म्हूण. भोव न्ही बडिनो, इतल्यार आईची क्लास सोंपता. ह्या क्लासींत जायत्यो संगती आमी शिकल्या. त्या संगता थोडी अकरेची लिसांवां तुमचे मुखार प्रस्तुत करून ही क्लास हांव रावयतां. पळया जुजेक ताच्या भावांनी कितले कश्ट दिले म्हूण. पूण ते कश्ट ताका खंयसर व्हरून पायले म्हणून आमी शिकल्या. जायते फावटी देव असल्या थोड्या व्यक्तींकी आमच्या जिवितांत येवंक सोडटा. आमी म्हणटा तो म्हाका तशें करता, हे म्हाका अशें करता म्हूण. तांणी तशें करचे मुखांतर आनी अशें करचे मुखांतर देव कितेंगी एक लिसांव आमकां दिता. जुजेच्या जिवितांत कशें ह्या भावांनी दिल्ल्या कश्टां वरवीं, ह्या भावांनी ताचो तिरस्कार केल्ले वरवीं आज जुजे खंय पावलो. आज जुजेच्या कुटुंबाक तो कसो सोडवणदार जावंक पावलो. पळया तुज्या जिवितांत आज जुजेच्या बाबा भशेन ॲक्ट करचे कोणी आसात गी? तांचे थंय तुजो मनोभाव कितें? तांणी तशें करतना हांणी अशें करतना तुजें रिॲक्शन कितें? दुसऱ्यान जुजेच्या भावांनी जुजे कितें केलें? विणगो केलो, पोट्टू बांयत उडयलो. पूण आज त्याच जुजेन तांकां कितें दिलें? फेस्त केलें, मुस्तायकी दिली, पयशे दिले, इनामां दिलीं आनी आज तांकां एक अपुरबायेचो जागो दिलो. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार दूद आनी मोव वाळचो.
अपुरबायसो बेस्ट प्रॉपर्टी बरो सोरो वासो कांय टेन्शन ना तांच्या गोरवांक तांच्या बोकऱ्यांक जाय पुरतो सोरो वासो जागो सेपरेट इजिप्तगार तांकां लायक करनातले जाल्यार तांचे तावन कांय पिडापीड मेळनातले बरी एक सेपरेट जागो बेस्ट प्रॉपर्टी जुजेन ताच्या भावांक दिली. फोंड कोंडुल्ल्या मनशांक आज बेस्ट प्रॉपर्टी जुजेन दिल्या. कशें साध्य जालें? तो एक देवाचो मनीस, एक खालतो मनीस, देवाक विश्वासी मनीस. आज तुका बायन कोंडुल्ल्या मनशांक, तुका अन्याय केल्ल्या मनशांक तूं कितें पाटीन दिते आसाय? आनी की गुंडायेची बायन कोणते आसाय? वा तांकां सोरोवाचो जागो आशेताय. तिसऱ्यान जुजे एक व्हड मनीस, फारावे उपरांत तोच तो, पूण आपणाचो बापोय आयलो म्हणटाना तो तें सकट सांडटा, तक्षण रथर बसता आनी बापायक मेळोवंक वेता. बापायक स्वागत करता, बापायक पटलून उमो दिता. व्हडलो मनीस, पूण वडिलांक गौरव दिवच्यांत मुखार वेता. आज आमी आमच्या वडिलांक कितल्या मापान मान गौरव दिते आसा. आज आमी व्हड स्थानार आसा जावंक पुरो, आज आमचे लागीं पयशे आसात जावंक पुरो, आज आमचे लागीं ग्रेस्तकाय आसा जावंक पुरो, पूण आज हांव ह्या हंताक पावलां जाल्यार कशें? हांव जल्मताना घेवन आयिल्लो, म्हज्या वडिलांत हांवें जोडलें. जर म्हज्या वडिलांनी म्हाका ल्हान आसतना दिवंक नातलें, म्हाका शिकोवंक नातलें जाल्यार आज म्हज्या हातांत खंय तावन पयशे येते, आज म्हजे लागीं ग्रेस्तकाय खंय तावन येती. सो तांचे तावन हांवें सुरू केल्लें, उपरांत हांवें म्हजे इतल्याक जोडलां जावंक पुरो, पूण स्टार्टींग पॉयंट खंय तावन. हाचो आमकां उडास आसा. एक देवाचो मनीस हेरांक गौरव दिवंक, हेरांक मर्याद दिवंक केदिंकच पाटीं सराना. म्हज्या वडिलांतय, म्हज्या मालगड्यांतय हांव कशें चलतां? भोवन आनी भयणीनो, ही थोडी सवालां आमच्या वैयक्तीक नियाळा खातीर. मुखार आमी 40 आनी 7 47th चॅप्टर अध्ययन करतले. तुमी तो वाचून येवचो. तर आतां ही क्लास आखेर करता आसतना आमकांच देवाक समर्पया आनी ताचो आदार जे कितें ह्या क्लासीन आमी शिकल्या ते आमच्या जिवितांत पाळच्याक आदार मागया. मोगळा बापा, तुका आमी दिनवसता ह्या कार्मेल बायबल क्लासी खातीर. हर एका क्लासींत तूं आमचे लागीं उलयताय, आमच्या मोतीक उजवाड दिताय आनी ह्या बायबलांतली सतां आमकां तूं उगडापी करताय. ह्या वावरांत मेतेर जाल्ल्या सगळ्यांक तुज्या आशिर्वादांनी बळ. जे उतर तूं आमकां दिताय, जे उतरां मुखांत्र आमच्या मोतीक तूं उजवाड दिताय, जे उतरां मुखांत्र आमच्या जिविताक तूं प्रेरण दिताय, ते आमच्या जिवितांत पाळूंक आमकां आदार दी. प्रत्येक जावन झुजेतावन जे कितें आमी लिसांवां शिकल्यांत, वायट केल्ल्यांक बरें करूंक, वडिलांक मान मर्याद दिवंक, बोक्सनाचो स्पिरीट जिवितांत रुता करूंक तूं आमकां आदार दी. हर एका क्लासींत आमी शिकिल्लीं लिसांवां आमच्या जिवितांत प्रामाणीकपणान पाळूंक प्रयत्न करतना आमकां हात धरून सांबाळ, तुज्या गोपान घे
आनी प्रत्येक जावन कशें जुजेचें कुटाम आज एक जालें, तशें विविध कारणाक लागून जावं पुरो आमच्या स्वार्थाक, जावं पुरो आमच्या हंकाराक, जावं पुरो थोड्या नासमजुनी मुखांतर, मिसअंडरस्टँडिंगा मुखांतर जर आमची कुटुंबां फासळ्ळ्यान जाल्यार, एकामेकांतून पयस जाल्यान जाल्यार तांकां तूं सांगता हाड. कशें जुजेचें कुटाम एक जालें तशें आमी एक तरांत एकपणान जियोंक तूं आमकां आदार दी. आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या वावुराचेर, आमच्या भुरग्या बाळांचेर तुजी आशिर्वादां घाल. ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांचेर तुजी शुभाम आशिर्वादां वत. हें मी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. दया करून हो व्हिडिओ हेरांक धाडा. तांकांय ह्या बायबल क्लासी विशीं सांगा. जे कितें तुमकां बेसांवां, अनुभव, प्रेरण मेळटा तें तांकांय मेळोवन दी. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, तुमचोच कर्मेलीत याजक, मुखेल क्लासीन परत मेळटा. देव बरें करूं. मोग आसूं.